जय श्रीराम जय श्रीराम जय श्रीराम। आम्ही बेतीन ह्या वाठारान आसा आनी एक लॉंग पेंडींग रिटेनिंग वॉल म्हणजे वॉल आशिल्ली आनी वॉल तुमी जर फाटल्यान पळयत जाल्यार क्रॅक जावन केन्ना पडीत पळय पावसान ती नेम ना. सो हेज्या वयल्या सायडीनूय भरपूर घरां आसा हांगच्यान कळचें ना तुमकां ते सायडीन गेले जाल्यार. आनी पावसान तांकां अशें भंय दिसतालो की केन्ना हें घसरत आनी केन्ना सगळीं वयलीं घरां सकयल देंवत काय म्हणून. जवळ जवळ 19 लाखाचें काम हें घेतलेलें आसा आनी ह्या सरावंडींग हेज्या सगळ्या घरांक हेजो फायदो जातलो. थोडो टायम पेंडींग उरलें हें काम कित्याक काम जावपाक म्हाका 2-1 वर्सां जालीं ते फॉलो करताले पूण आयज बिफोर मनसून आमी हें काम सुरवात करपाची थारायलां जें करून एक हितून मुठीन जीव घेवन न्हिदताले म्हणटा पळय तशें म्हणजे केन्ना हें घसरात आनी केन्ना घरां आमची वचात हें जायनासतना रिटेनिंग वॉल जातकूच सगळ्या लोकांक सरावंडींग लोक जे आसा ह्या वॉलीचो फायदो जातलो. आमी प्रायोरिटीचेर ह्या सगळ्या जाग्यांचेर रस्ते लायट आनी उदक हे एका प्रायोरिटी दिल्या आनी ताच्या भायरूय जे पेवर्स आसा जावं आनीक कितें डेव्हलपमेंटल आमची कामां आसा फाटल्या दिसांनी भटांचे रूम आशिल्ले आनीक कितें आसा हे सगळे कामां जी आसा ह्या वाठारांत घेतलेलीं आसा. रिटेनिंग वॉल जी एक कितलेशे टायम जालो पेंडींग आशिल्लो ती घेतल्या. तेज्या पयलीं दामोदर भाई आसा ते सायडीन एक वॉल आशिल्ली आनी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी थोडो जागो आमकां गेल्या फावटी दिलो ताका लागून हांगच्यान नाजाल्यार एक ट्रक सुटनाशिल्लो तेंच्यांनी थोडो जागो दिलो आनी ती रिटेनिंग वॉल जाली आनी हो रोड रस्ते सगळे तेन्ना सुरळीत जाल्ले. सो ह्या म्हाज्या सगळ्या लोकांक हेंचो सदांच म्हाका आशिर्वाद आसा. म्हाका हांगा सदांच आपलो चेडो कसो आपलो धाकटो भाव कसो आपलो फ्रेंड कसो हांगा सदांच म्हाका तेंच्यांनी आपले आशिर्वाद दिलेलो आसा. मना काळजांतल्यान आनी एकदां सगळ्यां कडेन मागता की असोच तुमचो आशिर्वाद आसा तो आमच्या वांगडा आसचो आनी म्हाजी प्रायोरिटी आसतली की तुमची जी कामां आसा जी कामां पेंडींग आसा फुडें उरल्या ती सुद्दां सगळीं कामां हांव जाग्यार घालून दितलो म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे प्रेस भाव हांव सदांच सांगता की जी कामां जाता ही जर लोकां कडेन पावतलो जाल्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान पावतात. सो तुमकांय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी उलो मारलो काय एवरी टायम आमची ही जे प्रोग्राम आसूं जावं इनॉग्रल फंक्शन्स आसूं हे सगळे हांकां तुमी पावता म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.